Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Örgän Jesu. Örgän Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. महिमा Jesu. महिमा Jesu. Stuti Jesu. Stuti Jesu. Aradan Jesu. Aradan Jesu. Hallelujah. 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 Örgän Jesu. Örgän Jesu. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Muga sabab ini no. Moise. Egyptant वाढलो. तीन तान बाहेर पडल्या उपरांत तो एक परदेशी जालो. तसो मांव जेत्रो ताचे बोकरे सरोवन होरे पर्वतार थंयसर आसले वेळार ताणें पळयलें एक जळकूट तें जळटलें जळोवन मोगदनांतलें. आनी मोइशे हें कितें म्हूण पळोवंक येता आसतना देवान ताका आपयलें, मोइशे मोइशे हांव हांगा आसा म्हणालो. तेदळा देव म्हणालो, मोइशे मुखार येनाका, तुजे पांयांचें मोचें काड, हो जागो पवित्र, हांव ह्या जाग्यार आसा. देव अब्राहम असो, देव इजाक असो, देव जॅकब असो आतां तुजे मुखार प्रसन्न जावन आसा. मोइशेन ही उतरां आयकलीच आपलें मुखामोळ धांपलें. ते होरे पर्वतार खंयसर तें जळकूट जळटलेगी तो जागो पवित्र जालो, देवाची प्रसन्नता आसले वरवीं. आज हें मंदीर पवित्र, हो जागो पवित्र, हांगासर आज जेजू पवित्र येवक्रिस्तांत सक्रामेंतांत आमचे मुखार येता. आमच्या संगता तो रावता, आमचे लागीं उलयता, आमकां तो आपडटा. आज आमी मोइशेक देवान उलो मारले बरी. देव म्हाका तुमकां म्हणटा, वो जागो पवित्र, तुजे मौन काळीज नितळ कर ह्या मागण्याक तूं ये. जशें तुजो देव पवित्र, तुवें पवित्र जावंक जाय. देखून एका वराचो वेळ आमी सुम्या संगी रावंक, मागोवंक, संगात जोडोवंक, एकवटून रावंक, ताची बेसांवां जोडोवंक, ताची कृपा आमचे थंय वळोवंक एक घडीभर आमची पातकांचो उडास काडया. दुखी सायबिनीचो सांत गाब्रिएल म्हणटा, देवाच्या मोगान बरो नतरले एकूय गूण म्हजे थंय आसा तर गळाय करिनासतना तो तुजे तावन हुमटून काडूंक तुवें आतां तयार आसा जाय. देवा मुखार येता आसतना पाताक एक सोंड आमी देवा सशी जाय. आमचे भितर खंयचेंय मेळेपण आसा, उणेपण आसा, आमी सूख केल्या, फाता केला, सकड आमी वळखून घेवन एक घडीभर म्हणया, म्हज्या देवा म्हजी काकुळट कर, म्हाका नितळ कर, म्हाका पवित्र कर. नितळ म्हाका कर सोमिया, निर्मळ म्हाका दवर तूं. संतोषार तुजे सरशी येतलो, महिमा तुजी गावच्या, महिमा तुजी गावच्या. नितळ म्हाका कर सोमिया, निर्मळ म्हाका दवर तूं. संतोषार तुजे सरशी येतलो, महिमा तुजी गावच्या, महिमा तुजी गावच्या. सर्वदा देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Örgän Jesu. Örgän Jesu. Hoglab Jesu. Hoglab Jesu. मोइशे निरासपणांत आसलो. म्हजी ती जायती खंत बेजाराय आसली, पूण त्या जळच्या बोल्या थावन देवान उलयल्या उपरांत मोइशेचें जिवीतच बदल्लें.
देवान मोइजेक विंचून काडलें बळवंत हातीर जावन आनी देवान म्हणलें हांव तुजे सवें आसतलो तुवें म्हज्या परजेक इजिप्तांतलें भायर हाडी जय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया अर्गांव जेजू होगळाव जेजू तोच देव आज पवित्र येवकरिस्तांत पुनर्जीवन जाल्लो देव सस्नाक जियोंचो देव पदवेदार आनी सत्यवंत देव आज आमकां म्हणटा संवसार सरापर्यंती हांव तुमचे सवें आसतलो जशें त्या जळच्या बोल्या थावन देव मोइजेक भेटलो आनी मोइजेचें जीवन संपूर्ण एक यूटर्न परिवर्तन रुपांतर जालें तशेंच आज ह्या जळच्या बोल्यांत ह्या पवित्र येवकरिस्तांत जिवंतपणांत वैभवांत आमकां मेळो घेवच्या उंड्याच्या रुपारसच्या सुमयाक आमी मेळटा आसतना जर आमकां सुमयान आपणलें तर आमचें जीवन परिवर्तन जातलें किर्तन 3:4-5 वळी ताचेर नदर लया तुमचें मुखामोळ परजळटलें लजेन तुमची तकली केदारी तुमी पोंदा घालची नात आज आमी सुमयेच्या जिवंतपणाचेर वैभवाचेर ताच्या पदवेचेर सत्तेचेर आमची दिश्ट भावट्टान आमी कंसोवया ह्या ल्हानशा उंड्याच्या रुपार जेजू हे आल्तरी घेता आसतना काळजांतान म्हणया म्हज्या देवा म्हज्या सैबा ह्या आल्तरेक तूं खरोच हजर आसाय हांव सत म्हणटा हांव पातयेतां म्हाका आपोड सुमया मोइजेक आपडल्या हे देवा म्हाकाय आपोड म्हाकाय म्हज्या कस्तांत निरासपणांत ह्या जिविताच्या हर एका संकश्टांत देवा तूं म्हाका तुज्या कृपेन बरो म्हूण मागया निंबेर पडया सक्रामेंतांतल्या जेजूक व्हडा मोगान गौरवान भक्तीन आराधन करया नमस्कार करया समर्पण करया ह्या उंड्याच्या रुपार तो आमचे मदें आसा आराधने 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 ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ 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 ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರೈಯೇಕ ದೇವನೇ ಆರಾಧನೆ ತಂದೆಯೇ ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ ಆತ್ಮನೇ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವನೇ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ಪೂರ್ವಜರುಂಡರು ಮನ್ನ ಸಾವವರ ಬಿಡಲಿಲ್ಲವಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ದೇಹವುಂಡವರೆಲ್ಲ ಎಂದಿಗೂ ಸಾಯುವುದಿಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದದಿ ನೀನು ಇಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಪರಮ ಪ್ರಸಾದಿ ನೀನು ಇಂದಿಗೂ ಬದುಕಿರುವೆಯಲ್ಲ ಆರಾಧನೆ
आमचे हात आमी दोनी सकमी म्हाका उकसून दवरया आमकां आमी समर्पण करया आराधने येसुवे आराधने येसुवे आराधने आत्मने आराधने त्रयेक देववे महिमा स्तुति कसुया आराधने आराधने नन्देसु देवनिगे आराधने आराधने नन्देसु देवनिगे आराधने आराधने नन्देसु राजनिगे आराधने आराधने नन्देसु राजनिगे Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ ಮಹಿಮೆ ಸ್ತುತಿ ವಂದನೆ अर्गाम जेसु हुगलाम जेसु महिमा जेसु स्तुति जेसु ತ್ರಿಯೇಕ ದೇವರ ಮಹಿಮಾ ಹುಗಲಾಂ ಸ್ತುತಿ आणि वंदन जेसु महिमा तुका समया हुगलाम तुका समया मौनपणी एक घडीभर आराधन करा कीर्तनाची उतरां आम्ही ऐकूया आमच्या काळजांत आस कीर्तन 20:7 एक उपकार हांवें सर्वेस्परा लागीं मागला आतांय तेंच म्हजी आशा तुमच्या काळजांत आस हो उपकार तुमी मागा सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरा हांवें बिडार करूंक सर्वेस्पराचे स्वादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत हांवें ताची खुशी समजून घेवंक कितली अपुरबायची उतरां सर्वेस्पराच्या घरा निरंतर रावोंक जिविताच्या घरांत हांवें रावोंक सर्वेस्पराचे सुवादीकपण साकोवन ताच्या मंदिरांत हांवें ताची खुशी समजूंक ताचें स्वादीकपण ताचें पवित्रपण ताचो मोग ताची काकोळट ताची दया ताचें बोगसणें ताचो अपरिमीत मोग आमी ह्या सक्रामेंतांत साकोवन ताची खुशी समजूंक तुजें मुखामळ म्हजें तांव लिपय नाका तुज्या सक्राक रागान पयस करिनाका तुजे शिवाय म्हज्या आदाराक कोणूच ना म्हाका पयस करिनाका म्हाका सांडून घालिनाका म्हज्या देवा म्हज्या तारोखा काळजांत से घडीभर तुमच्या काळजाचे अत्रेक जेजू कडेन मागा कीर्तन 61 तुज्या तंबांत म्हाका सस्नाक रावोंक दी तुज्या पाकट्याच्या सावळींत म्हाका आसरो दी सुमयाच्या ह्या काकोळटीच्या पाकट्यांत ताच्या मोगाच्या काळजांत ताच्या पवित्र गोपांत आमी जर तर आसरो सोदलो तर तो निजायकी आमचें बोळ तो आमचें जिवीत तो आमचें वाट तो आमचें सत
आनी तोच आमकां सांबाळून व्हरचो देव देखून एक घडीभर तुमचे काळजांत तावन अत्रेकान मागा तुमचे काळीज सुमयाक लागीं येवं सक्रामेंताक लागीं येवं तुमची काळजाची आशा वाडया तुमची काळजाची उर्बा सुमयाक मेळोवंक वाडया म्हज्या देवा म्हजे सुमया काळीज म्हजें आशेता तुका तुजे घरा रावोंक आशेता तुजो मोग सकोवंक आशेता तुजी काकुळट भोगोवंक आशेता तुजे बोगसणे जोडूंक आशेता तुजी अगणीत काकुळट म्हजी देंवोन येवंक सुमया हे जेजो ह्या सर तुज्या भुरग्यांक कृपेन भर आज हांगासर मागच्या तुज्या भुरग्यांक आज ह्या माध्यमा मुखांतर ह्या मागण्यांत वांटेली जावच्या आमच्या भावा भयणींक कश्टांत आशिल्ल्यांक पिडेंत आशिल्ल्यांक निराशेंत आशिल्ल्यांक जेजू तांचे काळीज तुज्या मोगाक आशेता तुज्या पवित्र काळजाच्या मोगाक आशेता तुज्या दैवीक सक्तेक आशेता भलायकेक आशेता तुजो स्वादीकपणाचो मोग आशोवंक साकोवंक आशेता हे जेजू आपोड जेजू आमकां सगळ्यांक आपोड जेजू हे काळीज तुज्या मोगाक आशेता जेजू सीनाय पर्वतार तूं लयलोय जळच्या बोल्यातां तूं लयलोय म्हजे लागीं उलयल्या उलयल्या सुमया म्हजे लागीं उलय प्राण तुज्या भरमुज्या मना उलय सुमया आपोड सुमया गोण कर सुमया काळीस म्हजे तांदेला तुका मोन म्हजे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मोन मुझे आशेला तुका ये तू दनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोनिया ये तू दनिया आपोड ये जेजू. तू सोम्या जेजू ये आज तू सर तुका दुनिया आपोड ये तू जायती काळजां तुका आशेतात लालयतात आवय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा आवय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा सीनाय पर्वतार देवण तूं आयलोय जळच्या बोल्यातां तूं लयलोय सीनाय पर्वतार देव तूं आलोय जळच्या बोल्यातां तूं उलयलोय म्हजे लागीं उलयल्यात म्या म्हजे लागीं उलयल्यात म्या उतरान तुज्या परमुज्या मोना उतरां तुज्या भरमुज्या मना काळीज म्हजे तानेला तुका मोन म्हजे आशेला तुका काळीज मुझे तानेला तुका मोन मुझे आशेला तुका ये तू दनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोनिया ये तू दनिया ये तू सोम्या ये तू दुनिया ये तू सोनिया पावय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा आवय म्हाका त्या सर्गीच्या सुखा काळीस म्हजे तानेला तुका मोन म्हजे आशेला तुका Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ergan Jesu. Ergan Jesu. Poglab Jesu. Poglab Jesu. Mahima Jesu. Mahima Jesu. Busyang
अपोस्तलांच्या कृत्यांत 16 अध्यायांत एक अपोरबायेचें गणीत आमी जायते फावटी आयकलां जावं पुरो. फिलिपांत पावल आनी सिलास आसतना थंयसर बोल्मे सांगतलो एक भूत एका गुलाम चेडवा मुखांतर थंयसर जायते जाणांक तांकां थंयसर ते बोल्मे सांगतलो आनी त्या दनयाक जायत तो दुडू येतलो. आनी हे चेडू भूत लागले चेडू केदाळाय पावलो आनी सिलासाक हे मनीस परमोन्नताचे सेवक सोडुणेची वाट ते परगट करतात म्हूण ते चेडू सांगतले. मस्त पटी हर एक पटी मेळटाना ह्या भुतान ते एक उतर सांगचें आहलें. देखून एक दीस पावलोक राग आयलो आनी पावलोन म्हळें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या चलयेक तावन सल सयतना म्हळें आनी ती गूण जावन बरी जाली. आतां लॉस जाल्ले कोणाक? दनयाक लॉस. कित्याक म्हळ्यार ह्या चलये मुखांतर जायतो पयसो ताका येतलो बोल्मे सांगून. देखून तो रागार जालो आनी ताका अधिकारींक सांगून पावलोक आनी सिलासाक तांणी कश्टिले, मारले आनी बंदीन घाले. त्या बंदींत तांकां घाल्ले वेळार थंयसर सांकळीन बांदून घाल्ले वेळार ते मध्यान रातीर एका काळोखाच्या कुडांत एक मनीस कितें करीत म्हूण चिंतून पळया. जायते जाणांच्या जिवितांत असली एक परिस्थिती आसता. भविश्य आमी जैलांत ना जावं पुरो थोडे कश्ट आनवर आयिल्ले वेळार सगळ्यांनी काळोख कोणी ना म्हणले वेळार वा आमच्या जिणेंत सांडून घाला जालें मूग जालें म्हणले वेळार आमच्या मतीक आमची बोगणां नकारात्मक बोगणां निरासपण जीवघात असली बोगणां येवची. पूण ह्या वेळार त्या मध्यानाच्या काळोखांत पावल आनी सिलास देवाचे स्तुती करूंक लागले. देवान तांकां कश्ट दिल्ल्याक तांणी स्तुती करूंक लागले आनी स्तुती करता आसतना त्या जैलाचे बंदिवान आयकतले. अशें तांणी निरंतर स्तुती केल्ले वेळार एक कठीण भंय काम जाली. सगळें तें जैल हाडलें, तांचे सांकली तुटोवन पडल्यो, जैल असो दरवटो उक्तो जालो आनी ह्या वेळार ते बंदिवान भियेले. भविश्य हे पावल आनी सिलास काही सुकोवन धांवल्यात म्हूण सांगून तांचीच तालवार काणयोन ते जीवघात करूंक आसले. ते जाल्यार पावल म्हणटा बाबानो आमी खंय धांवोंक ना, पळया आमी हांगाच आसा. आनी हे घडीत पळयले ते बंदिवान संपूर्ण परिवर्तन जातात. आमी बचाव जावन कितें करीजे म्हूण ते विचारतात. सोम्या जेजूचेर भरोसो दवरा, ताचेर फातये म्हूण पावल तांकां म्हणटा आनी तें परिवर्तन जावन ते जेजूक स्विकार करतात. पावलूक आनी सिलासाचे गाय ते बांदतात, तांच्या घरा तें जेवण दितात. मग अशें भाव भयणो एक ल्हान घडीत पळया कशें तें रात उजवडांत बदल्ली, कशें ती अंतराची रात उजवडांत बदल्ली म्हूण पळया. तांणी केल्ली स्तुती, तांणी केल्ल्या त्या देवाच्या महिमेक थंयसर ती काळोख उजवडांत परजळ्ळो. न्ही केवल त्या जैलाचे दरवटे उक्ते जाले, बंदिवानाची काळजां मनां उक्तीं जालीं. तांणी सोमयाक स्विकार केलो. कोणाक तांणी दगदी लागीं तांकां तांणी तांचे गाय बांदून तांकां खावंक जेवंक दिलें. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसू, होगलाप जेसू, महिमा जेसू, स्तुती जेसू. आज हे मागणी आयकोनचे जायते घरांनी, आस्पत्र्यांनी एकसुरपणांत, निरासपणांत हे कस्तिकी म्हजे देवा म्हूण सांगून जायते कंती दुखांत आसल्ल्यांक आज देवाचें उतर म्हणटा तुमच्या कंती दुखांत तुमी निरंतर देवाची स्तुती करा. देवाच्या स्तुतेक इतली सकत आसा ती भुमी हालोवंक वा जैलाचे दरवटे उक्ते करूंक साध्य आसा जाल्यार आमची काळजां मनां उक्ती करूंक साध्य आसा. कश्ट संकश्ट निवारूंक साध्य आसा. देखून आमी देवाची स्तुती करता आसतना सर्ग आमकां उक्तें जाता. सर्गींची जायती कृपा आमचे तें वाळून येता. देखून आज आमकां देवाचे उतर उलो दिता. निरंतर देवाचे स्तुती केल्ले वरवीं बिरांत काळोख, निरासपण, एकसुरपण, कोणी ना म्हणले नकारात्मक सकत आमचे तावन वळून येता आनी ती पॉझिटिव्ह एनर्जी म्हणटात सकारात्मक सकत बरवसो, भावार्थ, धैर्य आमचे तें वळून येता. स्तुती आमचे जीवन परिवर्तन करूंक शकता. निरंतर स्तुती केल्लो मनीस सकारात्मक बोगणांत, बरवशांत देव म्हजे सवे आसा म्हूण तो सदांच
तो भरोश्यान जिवंक शकता. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. अर्गान जेजू, अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू, महिमा जेजू, स्तुती जेजू. स्तुती जेजू. आता आमी देवान केल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया. कितलेंय कश्ट आमचे ती आसूं दी, कसलेंय कश्ट आमचे ती आसूं दी, आमकां देवान केल्ल्या बरेपणाक आमी काळजांत तावन अर्गां दिवया. मुखार आसलें कश्ट विसरून फाटल्यान देवान आमकां कितलें बरेंपण केलां. वो जीव आमकां दिला, जिवीत आमकां दिला, बावट आमकां दिला, कुटुंब आमकां दिला. इतले दीस आमकां राखून उरला म्हणल्यार सकारात्मक चिंतनांत आमी देवाक अर्गां दिवंक जाय. ह्या आमच्या थळार मागल्या जायत्या जाणांक बरेंपण जालां. देखून आज तांचे पसोती आमी अर्गां दिवंक जाय. आज आमी कोण आमचे लागीं मागोवंक विचारतात तांचे खातीर आमी स्तुती करया. प्रत्येक जावन हांगासर मागल्ल्यांक बरें जाल्ल्यांक तांचे पसोत आतां आमी देवाक स्तुती करया. जोस्पीन म्हणली भयण आपल्या पतीक काम मेळोवंक हांगासर मागतली, तिका बरें काम मेळ्ळ्याक आमी अर्गां दिवया. एक भयण आपल्या पुताक परगांवांत साबार तेम तावन आशिल्लें काम आनी अपॉयंटमेंट मेळ्ळे खातीर ती काळजांत तावन अर्गां दिता. क्यारन म्हणलें एक भयण गूण जावंक असाध्य म्हूण चिंतलें. जायते फावटी दाखता अशें गेल्लें जायना म्हणलें. तसले एक असाध्य म्हणली पिडा देवान तिका गूण केल्ल्या काळजांत तावन अर्गां दिवया. एका भयणीन आपल्या पतीक आमाल पियोणी तावन सुटका मेळोवंक मागलें. तिका आतां ते एक संतोश लाभला. आपल्या पतीन आमाल पियोणें सोडला. तिच्या नांवान आमी अर्गां दिवया. एक भयण फायल्स ऑपरेशन जावन मस्त भियेतली. तिचें ऑपरेशन बऱ्या तरान जाल्ल्याक काळजांत तावन अर्गां दिवया. मुंबय एका भयणीचे काजर तुटच्यार अंतर आसलें. देवान तें राखोवन तांकां एकवटायल्याक अर्गां दिवया. एक भयण सबार तेंपा तावन कामा खातीर मागून आसली आनी कामाचे ऑफर लेटर मेळोवंक राखोन आसली. ते तांकां मेळ्ळ्या पसत आमी काळजांत तावन अर्गां दिवया. उबें रावया. आतां आमी देवाची स्तुती करया. एक घडी भर आमचें कश्ट, बेजाराई, खंत कितें आसा सगळें एका कुशीक दवरा आनी ह्या घडी आमी सक्कड सांगता मेळोवन एका काळजान, एका मनान पावलां आनी सिलासा सांगता आमी देवाची स्तुती करया. स्तुतीक बोळ आसा, स्तुतीक सकत आसा. स्तुती आमची जिणी बदलूंक शकता, असाध्य म्हणलें करूंक शकता आनी त्या स्तुते मुखांतर देव आमकां आशिर्वादांनी भरूंक शकता. तसल्या बरोवशांत आमी आतां तळे पेटोवन भक्तीन आमी देवाक वर्णून स्तुती करया. ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ನನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ರೋಗ ಸೌಖ್ಯದ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಶಕ್ತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ಸ್ತುತಿಯ ಭಕ್ತಿಯಿಂದ ಮನಶಾಂತಿಯ ಅಭಿಷೇಕ ನಿನ್ನ ಜೀವನ ನಾಶದಿಂದ ಸದಾ ಕಾಯುವ ಕರ್ತರನು ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ಯುವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ
ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ ಶಬ್ದದಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಬಿಡುಗಡೆಯ ಆನಂದ. ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಕೈ ಎತ್ತಿ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ಆ ಸ್ವರ್ಗದ ಸಂತೋಷ ಕೈ ತಟ್ಟುತ್ತ ಸ್ತುತಿಸಿರಲು ನಿತ್ಯ ಸಮಾಧಾನ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ सत्कडमी स्तुती करूया ताळी बिडून ಸ್ತುತಿಸು उल्हासाने स्तुती करूया ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಗಳ ಒಡೆಯನಿಗೆ ದೇವ ಪ್ರತಿದಿನವೂ ಮಾಡಿದ ಉಪಕಾರ ಸ್ಮರಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಸ್ತುತಿಸು ಎನ್ಮನವೇ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲುಯಾ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲುಯಾ Alleluia, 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 Hallelujah. alleluia, alleluia, एक घडीभर मावनपणी देसूंच्या काळजांत तावन एक घडीभर स्तुती करा. तो आशीर्वाद तुमच्या तीन देवून येता. एक सकारात्मक दैविक सकत तुमच्या तीन देवून येता. एक घडीभर तुमचे हात ते धरून जर तुम्ही तुमचे काळीज देवाक समर्पिला तो आपडता हे घडये तुमचे काळजाची दारां उक्ती जातात. बंद पास तुडता एका तरेचो मोतींत आसलो बंद पास नकारात्मक चिंतपासो बंद पास तुटून वेता स्तुती वरवीं. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गांव जेसो होगलाव जेसो निर्गमन पुस्तकांत 13 अध्याय त्या अरण्यांत लाखांनी लाख लोक आनी एक मुखेली कोण तो मोइजे भुरगीं स्त्रियो ल्हानां व्हडां त्या अरण्यांत राती खाळोक दिसाक वोत कशें तरी पयन करचें सांगा पळया. आमकां उजवाड आसल्यास दिसना तसल्या अरण्यांत तांणी पयन केल्लें कशें हांगासर आसा. सर्वीसपोर तांचे सवें पयन करतलो दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार राती तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्या खांब्याच्या रुपार तो तांचे सवें वेतलो. अशें दीस आनी रात तांच्यान पयन करूंक जालें. दिसाक कुपाचो खांबो रातीक उज्याचो खांबो लोकां मुकलो केदींच पयस शरणांतलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसो होगलाव जेसो महिमा जेसो उज्याच्या जळच्या बोल्यांत आसलो तो उजो तो देव सगळे इस्रायल प्रजे मुखार दिसाक सावळी जावन रातीक उजवाड जावन तांचे संगी पयन करता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसो आज आमच्या जिवितांत तोच उजो तोच उजवाड तोच पवित्रत्व दीस आनी रात आमचे संगी रावता. जेजून म्हणलें हांव गेल्ले उपरांत बसयल्लो तो पवित्रत्व तुमचे मदें येतलो
तुमकां हांवें शिकयल्लें सत शिकयतलो, म्हजो पाटलाव करूंक शिकयतलो, देवाची कुशी करूंक शिकयतलो. देखून पवित्रत्म्याक जन दिल्लो पवित्रत्मो, देवाचो पवित्रत्मो, उजवाड असो आत्मो, सताचो आत्मो, जिवीत असो आत्मो आज आमकां दीस आनी रात रगता आनी सांबाळटा. देवाचे उतर नियाळ करूंक, जिवोवंक, देवाची कशी समजोवंक, मागोवंक, कश्ट सोसूंक आमकां कृपा दिवचे पवित्र आत्म्यान. हे देवाच्या आत्म्या, पवित्र आत्म्या आज देवान ये आमचेर. इस्रायल पोरचेन अरण्यांत पॉयंट केल्ले बरी, खाळाकांत पॉयंट केल्ले बरी, त्या वताक पॉयंट केल्ले बरी. आमची जायती भाव भयणी आज कश्टाच्या, पिडेच्या, समस्येच्या त्या अरण्यांत पॉयंट करून आसात, निरासपण आसात, काळोखांत आसात. हे सगळ्या पयनार तूं आमकां उजवाड जावन ये पवित्रत्म्या. देवून ये पवित्रत्म्या भाव भयणीचेर, पिडेस्तांचेर, कश्टांच्या भाव भयणीचेर देवून ये. देवाचें उतर आमकां समजोवंक, जाणवाय दिवंक, आमच्या मोतीक उजवाड दिवंक, देवाची कशी समजोवंक देवून ये पवित्रत्म्या. आमा समेस्तांचेर आमचे हात उबारून तो उजवाड आमचेर फांकोवंक, ती सावळी आमचेर पडोवंक, तो अभिषेक आमचेर जावंक आनी दीस आनी रात आमकां सांबाळून वचो देव आमचे सगळे आसूंक ह्या घडये मागया. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ದೇವನೇ ಪವಿತ್ರತ್ಮ್ಯ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ. पर्यंत आपण पवित्रत्म्या ಪಾವನಾತ್ಮರೇ देवाच्या पवित्रत्म्या देवान हे ಬೇಗ ಇಳಿದು पर्यंत आपण अभिषेक कर, पवित्र कर, कृपा कर. ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ಶೋಧನೆಯನ್ನು ನಾ ಗೆಲ್ಲಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ವೇದನೆಯನ್ನೆಲ್ಲ ನಾ ಸಹಿಸಬೇಕು, ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರೇ ವರವ ನೀಡಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ पवित्रात्म्याकडे मागया. ಅಭಿಷೇಕ अपोस्तलांच्या देवाला पवित्रात्म्या, इस्रायल पोरचेर देवळील्या पवित्रात्म्या देवानी आमचे मोठे उजवाड दी पवित्रात्म्या ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. ಅಗ್ನಿಯ ನಾಳವಾಗಿ ಅಭಿಷೇಕ ಮಾಡ ಬನ್ನಿ, ಪಾವನಾತ್ಮರೇ ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಬೇಗ ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. अर्गांचे सो, अर्गांचे सो, फोगलांचे सो. पगलाचे सो. मगाच्या बाबाईन आमी देवाचे उतर आमी आतां आयकत आसतना तो पवित्र आत्मा आमकां ती सता शिकोवंक गणन पुस्तकांतलें वाचप. इस्रायल पुरजा अरण्यांत पयन करनासतना
तांकां थंयसर देवान जाय पुरतें खावंक मन्ना दिल्लें जाल्यार तो लोक निरंतर पुरपुरतलो, शिराप घालतलो, शीण उसरतलो. मोइशे एकलो मुखेली पाप ताका हे आयकून आयकून पुरो जालें. देखून मोइशे एक मागणें करता, भोव आपोरबायेचें मागणें. तें मागणें आतां आमी आयकोवया. जायतेपटी आमच्या जिवितांत आमच्या सmoगाच्यांनी आमच्या भुरग्यांनी आमकां कश्टिल्ले वेळार आमकां हें दूख भोगता. आतां आमी मोइशे सांगता रावून हे मागणें आमी करया, हे मागणें आमी आतां आयकोवया. मोइशेन लोकांचें शीण आयकलो. हर एक कुटुंब थांबाच्या दारा लागीं रावून शीण उलयतले. सरीसपरसो क्रोध पेटलो आनी हें पळोवन मोइशे कंतिश्ट जालो. ताणें सर्वेस्पराक म्हणलें, तूं तुज्या सेवकाक इतलें कश्ट कित्याक दिताय? तुवें सगळ्या लोकांचें वजें म्हजेर घालेशें करूंक हांवें तुका मानून आणतलें कितें केलां? तांचो गर्भ धारण केल्लें हांवें न्ही, तांकां जल्म दिल्लो हांवें न्ही, तर तांकां म्हज्या वेंगेंत घेवन एका पोसक्या बापोयन एका बाळशाक वयले परी व्होवून तुवें तांच्या पुर्वजांच्या बसयिल्ल्या देशाक हांवेंच व्हरूंक जाय म्हूण म्हाका कित्याक सांगताय? ह्या सर लोकांक दिवंक जाय पुरतें मांस म्हाका खंय मेळटा? कित्याक ती म्हाका बोब मारून सांगतात, आमकां खावंक मांस दी. ह्या सर लोकांक व्होवंक म्हज्यान जायना, कित्याक तांची जडाई म्हज्या तांकीच्यागी वर्ती जाल्या. तुवें म्हाका ह्या परी चलोवचें जाल्यार तुवें म्हाका जिवेशी मारल्यार उपकार जातो. अशें फुडें हांवें केदींच असली खंत बेजाराय सोसूंक जाय म्हूण ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. बसया. मोगाच्या भाव भयणो, मोइशेक देवान म्हणलें, हांव तुजे सवे आसतलो आनी तूं म्हज्या परजेक इजिप्तांतलो भायर हाडटलो. आनी आमी पयत पुस्तकांत वाचलां कशें मोइशेन आपल्या बळवंत हातांनी देवाच्या सक्तेंत फारोवाक सोलवून ती 10 खरगां आजाप करून थंयसर आपल्या लोकांक ते दर्यो उतरोवन हाडलो म्हूण. मोइशे फारोराया विरोध झुजोवन संपूर्ण जिखता, आपल्या लोकांक तो भायर हाडटा. पूण मोइशेचे समस्या आसलें, फारोवाचे की व्हडले समस्ये आपलीच परजा ताचोच लोक. कितले पटी तो लोक मोइशेक पुरपुरता, मोइशेक पात्रांक येता. तुवें आमकां इजिप्तांतले हांगा हाडलें, ते आमी खावन जेवन मांस खावन बरें करनासले. हांगा आमकां मांस खावंक दी. हे मन्ना कितले खावचें केल्लेच लोकान पुरपुरोंक देवाक श्राप घालूंक सुरू केलें. ते दडा मोइशेचें काळीज दुखलें. पळया कितलेशें कश्ट कावन ते लोकांक इजिप्तांतलो भायर हाडला. कितलो तो झुजला, एकलो व्यक्ती तो. देखून तो एक प्रामाणीक मागणी करता, देवा म्हजेर हे वजें वोवंक जायना, ह्या लोकांक म्हाका मांस खावंक दिवंक जायना. तुवें कित्याक इतलें व्हडलें वजें म्हजेर घालाय? कितें हांवें तुका जायनातलें वा तुका दुखचें दिसलें हांवें केलां? आनी देव ताका साप दिता, हांव तांकां मांस खावंक दितलो. 1 दीस न्ही, 2 दीस न्ही, 1 म्हयनोभर ते मांस खातले. मोइशे म्हणटा कशें साध्य? देवाचो हात मोठो न्ही, तूं पळयतलोय म्हणटा देव. मुखाचे भाव भयणो, जायतो नियाळ ह्या देवाच्या उतरान करीत, पूण एक नियाळ आमी आमच्या जिणेंत करूंक आसले. आमी पळयता भायर आमी झुजून जिखता. थोडे सैनीक त्या थंडायच्या हिंवार घडीर जियो थंयसर झुजोवन जिखतात. तरी बटी तांच्याच कुटुंबांत भायले कुटुंबां सांगता झुजोवंक जायना. थोडे आमचेच मुखेली फुडारी आसात, भायर ते बळवंत, पूण घरा भितर जायते पटी आमी अस्कत. आमकां आमची गरज सांबाळूंक जायना. एक पटी एका व्यक्तीक पळोवन एक व्यक्ती म्हणालो, फादर पळया तो हांगासर राया बरी आसा, सगळ्यांक उठ बस करता. घरा वचून पळया तो बायलेचो गुलाम. घरा भितर वेता आसतना ताचे गर्व सगळे देंवता, ताका घर सांबाळूंक जायना. तसले जायते संदर्भ आमचे कुटुंबांत आसात.
आमचे घरांत आसात. आमी भायर जैत जोडटा, भायर आमी जैती कारबार करता, आमचेच भितर येता आसतना आमचे कुटुंब आमकां सांबाळूंक जायना जायत्यांचे कुटुंबांत. तशेंच आमचे भितरले जिणेंत भायर आमी व्हडलीं व्हडलीं कामां करता, आमचे भितरल्या दुस्मनाचेर आमकां जैत व्हरूंक जायना. थोडी अस्कत काय थोडी पाड संवय, थोड्यो ओडण्यो आमकां जायते बटी आमचे भितर आमकां कश्टितात. देखून मागणी निरंतर जाय. समटायम्स प्रेयर डज नॉट चेंज द सिट्युएशन. थोडे बटी आमचे मागणे आमचे कितें परिस्थिती आसा ती बदलूंची ना, बट इट चेंजीस द पर्सन टवर्ड्स द सिट्युएशन. निरंतर कोण देवा कडेन मागता ती आसले ती स्थिती बदलना जाल्यार त्या स्थिती विरोध म्हाका बदलूंक, त्या स्थितींत जिवंक देव म्हाका कृपा दिता. ಅಂದುಕೊಂಡಂತೆ ನಡೆಯುವುದು ಜೀವನವಲ್ಲ, ಬಂದಂತೆ ನಡೆಯುವುದು ನಿಜವಾದಂತಹ ಜೀವನ. आमच्या जिणेंत जायते फावटी आमकां आशिल्लें पुरो मेळना, पूण कितें येता तें आमी जिणेंतांत नियाळ करून तांतू आमी धैर्यान मुखार गेल्यार मात्र आमकां जैत मेळटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गां जेसो, होगळाप जेसो, महिमा जेसो, स्तुती जेसो. आज मोयजेच्या जाग्यार जायतीं आमची कुटुंबाची भाव भयण आसात. आमच्या घरांनी पुरपुरचें कितलेंय आडल्यार कितलेंय दिल्यार पावना समाधान ना. थोडे बायल्यो, थोडे दादल्यो, थोडे भुरगे, थोडे आमची युवजन वा आमचे फिरगजेंत, आमच्या वाड्यांत वा आमचेच भितर जायते संदर्भ असले आसात. देखून आज आमी निरंतर मागोंक जाय मोयशे बरी. आमचे अंतस्कन देवा म्हाका रोखतेतोन मागोंक जाय. थोडे परिस्थिती संदर्भ आमकां बदलूंक जायना, पूण त्या संदर्भाक आमी बदलूंक देव आमकां कृपा दिता. तो लोक मोयजेचो लोक तो निमाणे म्हणसरी बदललो ना, पूण मोयजे तो मागण्यांत बळवंत मनीस. देवाच्या अगणीत काकुळटींत मोयजे आपले परचेक चलोवन व्हरता. देखून आज आमी दिंबेर पडून मागया, चक्कड आमी दिंबी घालया. आमचे कुटुंबाची परिस्थिती एक पडी पळया. भायर आमी राय, भितर आमी थोडे फावटी गुलाम जावन आसा. आमचेच कुटुंबा भितर आमी सांगलें आयकनातलें, निरंतर पुरपुरचें, कितलेंय दिल्यार पावनातलें संदर्भ आमच्या कुटुंबांनी आसात. तसल्या सर आमच्या भाव भयणी बसोत, आमच्या कुटुंबा बसोत आमी दिंबेर पडोवन देवा कडेन मोयजे बरी मोयजे संगता मागया. देवा ह्या आकांतांतले म्हाका निवार, कश्टांतले निवार, हे कस सोसूंक म्हाका कृपा दी. मुझा सोमिया, मुझा धनिया, म्हाका तू मागोंक शिकय. मुझा सोमिया, मुझा धनिया, म्हाका तू मागोंक शिकय. मुझा सोमिया, मुझा धनिया, म्हाका तू मागोंक शिकय. सोमिया मागोंक शिकय, सोमिया मागोंक शिकय. सोमिया मागोंक शिकय, सोमिया मागोंक शिकय. कुटुंबान समाधान नासतना, मन आमची कुसकताना, सोमिया मागोंक शिकय. सर्व आमकां सांडताना, एक सूर म्हूण भोगताना, सोमिया मागोंक शिकय. विज्ञान वरा येताना, कश्टांत आमी संपडताना, सोमिया मागोंक शिकय. जिवितान चंचल जाताना, कंगाल जावन बसताना, सोमिया मागोंक शिकय. जिणेन निरास येताना, रिते पणते भोगताना, सोमिया मागोंक शिकय.
खंती दुखान बुडताना दुबाव म्हाका दोस्ताना सुमिया मागोशी ग राग म्हाका येताना धैर्य मुजे सुताना सुमिया मागोशी ग सुखी दाडती भोगताना विश्वास तो दंडळताना सुमिया मागोशी ग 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 मुझ्या सोमिया मुझ्या धनिया म्हाका तो मागोशी Praise the Lord. Praise the Hallelujah. Hallelujah. Argan Jesu. Hoglab Jesu. महिमा Jesu. वशियां आता आमचे लागीं जायती मागणी आसात जायती कंतेंत बेजारायंत पिडेंत विविध समस्येक बली जाल्ली आमच्या भाव भयणीची मागणी आता आमी भावार्थांत सुमयाक समर्पण करया एकल्याक आपल्या पुताचे कॉन्ट्रॅक्ट काम गेला नवे काम मेळोवंक मागता सांगतास तेच्या दुवेक एक सैरीक मेळोवंक आनी मलेका संस्थ्यांत तांणी घाल्ले पयशे ताका पाटी मेळोवंक गोंयांत हांव ट्रुडी फेर्नांडीस हाका बिजनेस करूंक एक स्वंत जागो मेळोवंक तशेंच गोंयांत हांव आयडा आपल्या घरांत समाधानानी आपले बिजनेस बऱ्या तरान चलोवंक मागता कुंदापूर बस स्टोर हांगासो एक भाव मणिपाल आस्पत्रेंत आसा ताची भलायकी वेगळी बरी जावन ताणें आपल्या कुटुंबाक पावोवंक ब्रह्मवरांत एक भयण तिच्या पुताच्या परिवर्तने खातीर आनी तिच्या कुटुंबांत सबार तेसामा खातीर मागता तिच्या कुटुंबांत एका बाबान गांवांक येवन खाजार जावंक मोन करूंक मागता आविश फेर्नांडीस डिसोजा अशें दुबय मेडिकल जावंक आनी बऱ्या तरान ताका काम मेळोवंक तो मागता एकलो आपल्या कजन भावाक दिश्ट पाटी मेळोवंक मागता एकलो भाव ताच्या आवयक दुबय आपल्या कामांत ताका अडकळ आसा हिरगानसो तिच्या कश्टांतले तिणें भायर येवंक मागता ताच्या डॅडीचे डायबिटीस चड जावन पांयांचें घाई जाला तो वेगीच गूण जावंक ताका PUCंत बरें करून शिकोवन उत्तीर्ण जावंक मागता एक तरणाटो हेमच्या हप्त्यांत आसच्या PSI परीक्षेंत बरे तरान पास जावन बरें फलितांश जोडूंक मागता बसपेतावन सारेश आपणाक एक भुरग्याचे देण्या पासोवंक मागता स्टीवन म्हणलो भाव आपणाक बैल्या गांवांत वचूंक एक विजा मेळोवंक मागता कोलोनल कॅन्सर पिडेंत कश्टोंच्या I1D कुना म्हणल्या भावाक ह्या पिडेंतलो बरो जावंक आनी ताचे कुटुंबांत ताचे कुटुंब ताचे बसोवंक मागता एक भयण वडील आसची आपल्या बापायचें घर बऱ्या मोलाक विकून वचूंक आनी त्या जाग्याचेर आसची खेज बऱ्या तरान आखेर जावंक आपल्या पतितावन परिहार मेळोवंक मागता एक भाव आज परगवांत वॅक्सीन घेता कांयच आपाय नासतना ताका घेवंक एक भयण मुंबय आपल्या खाजार जिवितांत मस्त निराश जाल्या तिचे पती आनी तिच्या कुटुंबांत तावन मानसीक हिंसा तिका मेळून आसा हो संबंद बरो जावन तिच्या मोतीक समाधान मेळोवंक मागता एक भयण मंगळूर तावन आपणाक एक घर बांदूंक एक ल्हान जागो मेळोवंक मागता बोंदेल तावन एक भयण मोतीक समाधान आनी तिच्या पुताक ब्लॉक बिजनेस बऱ्या तरान चलोवंक मागता तिच्या भुरग्यांचेर आशिर्वाद मागता पुतूर तावन एक भयण आपल्या मोतीक समाधान आनी तांकां मेळोवंक आसचे एक फ्लॅट तांच्या नांवार जावंक मागता एक भयण आत्म्याची एक गरजेचे आपणाच्या घराची एक गरजेची सावी भायर पडल्या ती पाटी मेळोवंक मागता
बेंगलोर तावन एक भयण त्या जाग्याचे सगळे दस्तमेज जाला त्या पार्टेक दिवंक जाय आसलो आयवज वगी मेळोवंक ती मागता एक भयण तिच्या कॉन्ट्रॅक्ट जॉबाचे ऑफर लेटर मेळोवंक आनी वेगी मेळून तें काम परमनंट जावंक मागता मंगळूर एक भयण आपलें ऑपरेशन जालां आनी एक ऑपरेशन जावंक आसा तें बऱ्यान जावंक आनी तिच्या पतीचे किडनी स्टोन गूण जावंक मागता हुबर्ट म्हणल्या भावाचे कॅन्सर ट्रिटमेंट सक्सेस जावंक तो मागता लिना म्हणले भयणीचे कॅन्सर पिडा गूण जावंक मागता मुंबई वसई एका भावाक बरें बिझनेसांत यशस्वी मेळोवंक मागता कासरगोड होन्नावर तावन लिना म्हणले भयण तिका बरी भलायकी मेळोवंक आनी तिचे कश्ट हाळो जावंक मागता त्याच परी आज हांगासर आराधनाक आयल्या तुमची सगळ्यांची गज आमी समर्पण करया हांगासर आमकां फुलां दिल्लीं आमची आल्तार सवयल्ल्यांक तशेंच डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचे मालक आनी ताचे सिबंदी देवाचें उतर निरंतर परगट करता तांच्या कामांत तांकां यशस्वी मेळोवंक आनी हे कार्यक्रम सरून व्हरूंक आमकां देवीक अमृत संस्थो आमकां जायतो आदार दिता त्या संस्थेंत असले जायते कश्ट परिहार जावंक संगीत आमच्या भावाक विडियोग्राफी करचे आमच्या भावाक आनी आमकां हांगासर निरंतर सेवा दिवच्या आमच्या धर्म भयणींक आदार दिवच्या आमच्या धानीक मोगाशांक आनी कोणी आमचे लागीं मागोवंक विसारला कोण आमचेर पात येवन मागता आनी आज कोण ह्या मागण्यांत वांटेली जाता सगळ्यांक देवाचे अगणीत खाकुळट कृपा भलायकी मेळो म्हूण मागया आनी आमी भावर्थान आमकां समर्पण करन आमी व्हडा पातयेंत आमी मागणी समर्पण करया Hallelujah, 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 पवित्र युक्रिस्तांत ह्या ताच्या जिवंतपणाच्या वैभवांत ह्या आल्त्रियसच्या जेजूक आनी एक पटी आमी सरपडोवन आराधन करया नमस्कार करया मोयजेक विंसल्लो देव मिसांव दिल्लो देव आपडलो देव इस्रायल परजेक बसयल्ल्या गांवांक व्हरूंक बाळ दिल्लो देव आमकांय आमचें कुटुंब चलोवंक आमचें काम करूंक आमच्या जिवितांत बोमोट्टांत वाडोवंक मोतीक समाधान संतोष दिवंदी म्हूण मागया हे देवडा सक्रामेंताक सरपडोवन आमी सश्टांग नमस्कार करया सर आमची मागणी समर्पण करया प्रत्येक सावन मागया ह्या फिरगस कुटुंबा बसत ह्या फिरगस कुटुंब एक बळवंत कुटुंब जावन वाडोवंक प्रत्येक जाण आमच्या विघराक पदा एंड्रूक ताका बरी भलायकी ताणें जाय करचे हर एक मिसांव कामांत ताका पवित्रत्वेची देणी आनी सक्रामेंताचो विशेष आशिर्वाद ताका मेळोवं वेगीच ताची भलायकी ताका पाटी मेळोवन ह्या आल्तरीत आनी देवाचें उतर परगट करूंक जायत्या लोकांची आत्मीक ताण बगोवंक ताका कृपा मेळोव म्हूण सक्रामेंताच्या जेजू कडेन मागया नमस्कार करया आराधन करया आशिर्वाद घेवया येत्या ओढा सक्रामेंता साष्टांग नामान करूया पुरविल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिते आदार्या सलवणवेच्या हस्कत विश्व्या बाबडताचे बळ दिव्या जशें बापा तशेंच पोता उल्हासानी स्तुती जावं पदवी महिमा ससना एकाच ताळ्या नरसिता तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमीना वाढता आमेन प्रार्थया ए देवा विजय सक्रामेंत काळ ज्या कष्टांत सोडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या सोडवण्याचे फळ दास आमचे ती आमी बगी सरको
तुझ्या कुडीच्या आणि रक्तच्या पवित्र मिस्तरा मान करूंक आमकां दयेन फोव कर जो जियेताय आनी रजवट चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागूंक शिकय. म्हज्या सोमिया म्हज्या धनिया म्हाका तूं मागूंक शिकय.